guys, welcome to my channel and तुम कशे आहात सगळीं आनी हांव बरी आनी आयज हांव तुमची रेसिपी शेअर करतलें एक चॉप्स्टिक करपाक। सो गायज हांवें एक चॉप्स करपाक सो बटाट घेयले 4 तांतयां घेयले आनी तितून मीठ घालून ती उकडोवन दवरलें तांतयां आनी बटाटे ते उकळ म्हणटरी दाखयता। सो गायज हांवें ती उकडो ती तांतयां सोलून दवरले आनी ती कातोल म्हणटरी दाखयता। सो हेचो तेंकां अशें करून हाफ करपाची आनी दवरपाची मागीर ते बटाट उकडो ते हेचेर सोलून अशें करून दवरले आनी ते मॅश करपाचे। ते मॅश केले म्हणटरी हांव तुमकां दाखयता। सो गायज हेचेर ते हांवें बटाट मॅश केले आनी दवरले आनी एक सायडीक गॅसीचेर हांवें एक कायल दवरली, कायलीक तेल घायलें, इल्लोसो मिरसांगा पिठो, हळदी पिठो आनी मीठ घायलें आनी तें बरें मिक्स करपाचें। मातशें वगत भाजपाचो मसाला आसता घायलो कायलीचेर आनी तितून मागीर तांतयां घालपाचीं ती हाफ केली ती मातशें गोल्डनीश जावपाची। गोल्डनीश जाली म्हणटरी ती काडपाची। हांवें ती काडून अशें करून प्लेटीन घालून दवरलें आनी मागीर ते बटेटो जो मॅश केल्याचो तितून हळदी पावडर, चिली पावडर आनी इल्लोसो ग्रीन मसाला घालपाचो आनी मागीर रवो घालून अशें करून चॉप्स करपाचे आनी आतां ते कायलीचेर घायले। सो फायनली गायज म्हजे चॉप्स भाजून रेडी आहाय खावपाक। सो गायज आतां हांव म्हगे व्हिडिओ एंड करता। म्हगे व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार शेअर कराय आनी म्हाका सपोर्ट कराय आनी म्हगे चॅनलाक सब्सक्राइब कराय। गुड नाइट गायज, टेक केयर, सी यू इन नेक्स्ट व्हिडिओ।